पिरियड बाब आतां हालींच हो इशू चल्लेलो आहा. गोविंद गावडेन जे स्टेटमेंट केलें पळय ते, आनी तेणें म्हणलें की जे पळय डिपार्टमेंट ट्रायबल वेलफेअर आहा तितून कितें तरी दिल्या शिवाय ते फायली मूव जायना म्हणटा. हेजेर तुमचें कितें आहा? ना, जे बाब गोविंद गावडे म्हणा ते सारकें. ताणें कांय रॉंग म्हणून आतां ताका टार्गेट करता बीजेपी, ताजेर एक्शन घेतले. रॉंग मनशाचेर एक्शन घेता. ताणें सांगलां की करप्शन आसा पळय ते सत्य सांगलें ताणें. आनी ताणें पळय म्हणा 2 दीस पयलीं श्री नितीन गडकरी आयिल्लो इनॉग्रेशनाक चिखले. ताणें कितें म्हळें, जेन्ना तो खंयचो प्रोजेक्ट घेता रोखडेच सिनियर मिनिस्टर आनी MLA कॉन्टॅक्ट करता, खबर येतकूच थंय जमनी घेतात म्हण. आनी लास्टाक ताणें कितें म्हळें, आपणें कितें म्हणा जर कोणाचेर टोपी पडला जाल्यार वायट दिसनाका म्हणचे पळय ताकाय खबर आसा. सो वॉट श्री गोविंद गावडे सेड ते नितीन गडकरीनूय सांगलें. हाचे पयलीं आनी एका तांचे एक्स मिनिस्टरान सांगलां, मडकयकरान. ही सुरवात जाल्ली आसा. आनी खुबशे मिनिस्टर फ्रॉम कावन्सिल ऑफ मिनिस्टर हेच सांगतले, बिकॉज this government has become a den of corruption. आणि त्या खातीर गोंय काबार जातले. आनी आमच्या गोंयकारांनी ऑलरेडी निर्णय केल्लो आसा, 27 जाता म्हळ्यार पेडण्या ते काणकोण पासून एक एकट्याक धांवडान घालतले. दिस वील हॅपन, जस्ट वॉच. सीएमान स्टेटमेंट दिला की एक्शन घेतली, तुमकां कितें दिसता? डोंट किल द मेसेंजर. तुवें सांगपाचें ताणें पळय म्हणा आरोप घाला तो आपूण चवकशी करता. तो चवकशी करिना. जो पळय एक्सपोज करता सोच सांगता ताज्या फाटल्यान वता. हातून दाखयता मिसप्लेस प्रायोरिटी म्हणटा पळय ते, वो सरकार करप्शन बंद करचे सुवातेर जो पळय एक्सपोज करता करप्शन आसा म्हूण ताज्या फाटल्यान वता. म्हणजे करप्शन चालू आसूं न्ही, हें सीएमाचें म्हणणं. ह्या फुडें आनीक अहेच आतां जायते स्टेटमेंट जायत आहा, तर ह्या फुडें आनीक फुडें अहेच स्टेटमेंट येतले दिसता. 100%. पळय एक म्हणणी आसा, वेन द शिप इज सिंकींग कोण उडयो मारता ते तुमकां खबर आहा. ओके, तशें उडयो मारूंक लागतले आतां. म्हळ्यार त्या वचनच्यान ह्या वाटेन उडयो मारपाची रेडी आसा. आमच्या सायडी घेना आमी. आमचें साफ केल्लें आसा. आमी कशें घेना, बुडोवनी नांगा. जी लूट मारल्या गोंयकारांची आनी गोंयची तांकां नो एंट्री. तांकां फक्त आतां लोकांची खट पडटली. इट्स अ फॅक्ट. हे चालू जाल्लें आसा. आमी गोंयभर भोंवता आनी आमी पयला रिएक्शन कशें येता पळय ते लोकांचें. इतलें करप्शन जाल्लें आसा, ओपन खुल्लें आम चोरी जाल्ली आसा. गोंयचें नांव पिड्यार केलां. आनी लोकांक भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दिवंक जायना, फक्त आपणाची पोटां भरता, सेल्फ डेव्हलपमेंट करता. लोक ओगी रावचे ना. टायम आयलो की तांकां सबक शिकयतले. थँक्यू.